इसाइयास 31वो आविसूर इजिप्ता आड जी कोण आसरो मागूंक इजिप्तांत देऊन वेतात घोड्यांचेर आपलो विश्वास ठेवतात पुस्कोळ रोतांचेर आनी बळवंत घोडेस्वरांचेर पात येतात पूण इस्रायलाच्या पवित्र देवाचेर कसलोच विश्वास दवरिनात आनी सर्वेस्पराची बूद मागिनात तांचें कोटा कोटा तरी पूण तोय वायट विघ्न धाडूंक भोव इकमतीचो आनी दिल्लें उतर तो पाटी घेना नश्ट्यांच्या घोराण्यांचेर आड आनी खोट्या मनशांक आसरो दितात तांचेर आड तो उठून येतलो इजिप्तकार फकत मनीस ते देव न्हय तांचे घोडे हाडां मांसाचे आत्मो न्हय सर्वेस्पोर आपलो हात विस्तारता तेन्ना आसरो दितात ती आदलून पडटली आसरो घेतात ती तशींच पडटली आनी सगल्यांचो बरोबर नाश जातलो आसिरिये आड खरेंच सर्वेस्परान अशें म्हाका सांगलां जसो एक शिव वो शिवाचो पेटो आपली शिकारी धरून गरोज घालता आनी राखण्याची एक उरपोंज लेगून ताचेर आड एकठांय जाली जाल्यारूय तो तांच्या घडबडाक भियेना आनी तांच्या बोबाळान आकांतना तसोच सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर शियोन दोंगरार आनी ताचे तेंगशेर लढाय करूंक देंवतलो वाऱ्यार उडून राखण करतात तसल्या शवण्या वरी सरशक्तिवंत सर्वेस्पोर जेरुजाल्याक राखतलो वय तो ताका राखून निवारतलो आनी ताका वाटावून सोडयतलो इस्रायलाच्या पुतांदवानो तुमी कल्पोन जाका पाठ केल्ली ताचेशी परतून येयात वय त्या दिसा तुमच्याच पातकी हातांनी केल्ल्यो रुप्याच्यो आनी भांगाराच्यो मुर्ती तुमी सगलीं भायर उडयतल्यात आसिरिया तोरवारीन पडटली पूण मनशाचे तोरवारीन न्हय मनशाची न्हय आसलेली तोरवार तिका गिरासतली तोरवारी मुखार ती पळून वेतली आनी तिचे तोरणे झुजारी गुलाम जावंक पावतले भिवन कापून आसिरियेकार पळून वेतले तांचे सरदार थरथरून आपलो झुजाचो बावटो सांडून वेतले जाचो उजो सियोनांत पेटलेलो आसा जाचें आकटें जेरुजाल्यांत जळटा तोच सर्वेस्पोर अशें सांगता आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळया